नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. फार्मागुडी हांगा प्रस्तावीत आयआयटीक लागून कटमगाळ दादाच्या पवित्र थळाक कसलोच धोको जावचो ना. कटमगाळ दादाच्या थळाचो जागो सोडून आयआयटी कॅम्पस जातलो. लोकांनी विरोधा खातीर विरोध करचो न्ही अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलां. आयआयटीच्या कॅम्पसा खातीर सरकारान फार्मागुडी हांगा अभियांत्रिकी महाविद्यालया लागच्या जमनीची निवड केल्या. वीज मंत्री आनी आमदार सुदीन ढवळीकार तशेंच आमदार गोविंद गावडे ह्या दोनूय आमदारां कडेन हांवें चर्चा केल्या. पुराय आयआयटीचो प्रकल्प हो सरकारी जाग्याचेर जाता. कटमगाळ दादाक हांव लेगीत मानतां. लोकांच्यो भावना भडकोवन घालच्यो न्हय अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंय सरकाराच्या फुडारपणा खाला गोंयांत जैवविविधताय मंडळा वतीन वडाचें रोप लावपाची मोहीम राज्यभर सुरू करतले अशी घोशणा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केल्या. मंडळा वतीन वडाचें रोप फुकट वांट्टले अशें तांणी म्हणलां. एक पेड मां के नाम ह्या उपक्रमा अंतर्गत दिवाडी हांगा भावीक देवी कोटारेश्वर देवस्थानात आयोजीत कार्यावळीत ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या हस्तुकीं वडाचें झाड लावन कार्यावळीची सुरवात जाली. दिवार बेटाक पाचवेचार दवरपाक फुडल्या 5 वर्सांत सैमाविशयक वेगवेगळ्या कार्यावळींचे उपक्रम सरकार राबयतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हणलां. हे मोहिमेक लागून गोंयभरांतल्या दरेका गांवांत एक वडाचें झाड लावपाची मोख सरकारान दवरल्या. वड हे झाड बायोडायवर्सिटीच्या दृश्टीन खूप महत्वाचे आसा, कारण ताजी रूट ही खूप जमनीत रुतलेली असता. ताजेर वेगवेगळे पक्षी हे वडाच्या झाडा खातीर त्या सभोवती येता. वेगवेगळी बायोडायवर्सिटी वडाचे झाड प्रिजर्व करता आणि खूप मोठ्या प्रमाणात उदकाची स्टोरेज करून त्या पद्दतीत दवरता. वडाचे झाड रोवपाची संकल्पना वड पौर्णिमेच्या निमित्तान आमी ज्यो महिला सातत्यात वडाची पूजा करता तांच्यांनीच ते रोवचे म्हणून हो संकल्प आसा. गोंयांतल्या स्टार्टअप विशीं काल मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाला तशेंच म्हायती तंत्रगिन्यान मंत्री रोहन खंवटे, गोवा आयटी डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष चंद्रकांत शेटये हांच्या हजेरींत गोंयांतल्या आयटी मळावेल्या जाळवणदारां कडेन बसका जाली. ह्या बसकेंत सीड कॅपिटल ग्रांट येवजणे अंतर्गत 15 आशादायक स्टार्टअपांनी आपली नाविन्यपूर्ण कल्पना सादर केल्या. ह्या स्टार्टअपांनी आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, मॅडटेक, फिनटेक, स्पोर्ट्स टेक, मिडिया टेक, प्रॉडक्ट डेव्हलपमेंट आनी आयटी ह्या क्षेत्रांतले प्रकल्प दाखयले. तशेंच शैक्षणीक संस्था भितर इन्क्युबेशन सेंटर स्थापन करपाच्या ग्रांट स्कीम अंतर्गत मान्यतापत्रां संबंदीत शैक्षणीक संस्थांक सुपूर्द केल्यो. ह्या उपक्रमान गोंयांतल्या स्टार्टअपांक उर्बा मेळटली अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हणलें. मजगतीं तुवें इलेक्ट्रॉनीक क्लस्टरांतले वापराविणे आशिल्ले प्लॉट परत घेवपाचो निर्णय सरकारान घेतला. प्लॉट घेवन 2 वर्सां मेरेन इमारत वा हेर सुविधा उबारपा विशीं उद्देजकांनी कसलीच हालचाल केली ना जाल्यार दिल्ले प्लॉट सरकार परतून घेतले अशें म्हायती तंत्रज्ञान खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिली. संरक्षण उपकरणां, ड्रोन उत्पादन करपी कंपन्यांनी हे प्लॉट घेतल्या. बऱ्याच जाणांनी इमारत बांदकाम वा हेर कामां सुरू केल्या अशें तांणी सांगलें. रान खात्याच्या कामकाजाचो नियाळ घेवपाचे फाटभुंयेर काल रानमंत्री विश्वजीत राणे हांच्या अध्यक्षते खाला खासा बसका जाली. ह्या वेळार रान खात्याचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. ह्या बसकेंत पावसाळ्या पयलीं कामांची तयारी, मनीस तशेंच रानवटी जनावरां हांचे मदलो संघर्श वेवस्थापन, मांडवी आनी जुवारी न्हंय कुशीकच्या पर्यावरणीय संवेदनशील वाठाराची ओळख, वन्यजीवां खातीर उदकाच्यो आनी चरपाच्या वाठाराचो नियाळ, संरक्षीत वाठारांतलो संतुलन तशेंच इको गायड नोंदणीच्या नदरेंतल्यान मानक कार्यपद्दती ह्या विशयांचो समावेश आशिल्लो. वन महोत्सव यशस्वीपणान मनोवपाच्या नदरेंतल्यान लेगीत ह्या वेळार चर्चा जाली. जळारां पासून जावपी मलेरिया, डेंग्यू आनी चिकनगुनिया ह्या सारक्या दुयेंसांचेर आळाबंद हाडपाक शाळांनी बेगोबेग पावलां उखलचीं अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान सांगलां. शाळांनी आपल्या वाठारांत जळारांची पैदास जाता काय ना हाचेर देखरेख दवरपाक एक नोडल शिक्षकाची नेमणूक करची आनी भुरग्यांक हेल्थ एम्बेसेडर म्हूण वेंचून काडचें अशें मागलां. गोंयच्या कनिष्का निंबुरिया हाणें पंजाबांतल्या जलंधरांत सुरू आशिल्ल्या भारतीय बॉक्सिंग महासंघाच्या राष्ट्रीय बॉक्सिंग सब ज्युनियर सर्तींत चलयांच्या गटांत कांस्य पदक जोडलें. भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण फुडल्या 4 दिसांत उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्याच्या कांय सुवातींनी वादळी वाऱ्या सयत व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें सांजेच्या 7:20 नमस्कार.